आणि उपरांत आमच्या मदीं आसा अंकुश ब्रागांजा, हो जावन आसा बिझनेसमॅन, सोशल वर्कर आनी तियात्र मोगी आमचे मदें आमचो बरो इश्ट तियात्रिसाक तेको दिवपी उपकार मागता स्टेजीर. तेच करून ग्रँड डेव्हिस हो अमेरिकाक रावता, पूण कोंकणी फिल्म करून तयार केला 2-3 वर्सां जालीं. ग्रँड डेव्हिस उपकार मागता, प्लीज कम ऑन स्टेज. हो अमेरिकाक रावताय जावनूय कोंकणी फिल्म तयार करता 2-3 वर्सां जालीं. तो करीत आसा आनी पासपाक उपकार मागता आमच्या डायरेक्टराक फुलांचो बुके दिवंक आमचे स्कायला मोठ्या ताळीन. सिजल आमची मोगाची बॅग कशी आमच्या मोठो लोगो फुलांची मेल आमचे बरे एक्ट्रेस फुलांची बॅग घेतली आमच्या डेव्हिस. आणि तेच पडली अंकुश सेन्सिया ताका मोगाची फुलांची अंकुश ब्रागांजा 2 मिनटां. हॅलो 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 कोंकणीच्या मोग्यांनी अंकुश ब्रागांजाचो तुमकां सलाम. आतां आमच्या पासवाल बाबाची तुमकां सांगपाची गरज ना, कित्याक तुमी सगळीं ताका वळखता आनी ही इज द ओनली पर्सन तो सस्पेन्स हिस्टरी रायटर. देखून ताका टायटल मेळ्ळा पासवाल द चिकाली, किंग ऑफ सस्पेन्स हिस्टरी रायटर. तशेंच तेजे तियात्र सगळे सस्पेन्स आसता आनी लास्ट पडल्यार तें कळटा. आतां हो तियात्र तुमी पळयता, हो तियात्र हांवें काला कडेन पळयला म्हणजे म्हाका पासवाल बाबान चीफ गेस्ट केल्लो आनी हांगाय म्हाका गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून आपयलो आनी तेज्या उतराक मान दिवपाक जाय म्हणून हांव हांगा हाजीर आसा. आता ह्या तियात्राचेर तुम्ही पळयला, हांवें ऑलरेडी पळयला. तुम्ही आता तुमचे तियात्र पळयता आसतना कांयच दिसचें ना, पूण जेन्ना तुम्ही तो लास्ट पडटो पळय पळयतले, तुम्ही सगळे ऑडियन्स फ्री जातले, कंप्लीट फ्री जातले आनी घरा वचून पासून तुम्ही नियाळटले हे अशें कशें जालें काय म्हणून पळयात लास्ट पडटो आनी तेजे सगळे तियात्र लास्ट पडटे तेजी फूल स्टोरी आसता. असोच एकूच मिनटान तुमकां सांगता, गेल्या सिजनाचो तियात्र आतां आमकां कितें जातलें, आतां आमचें कितें जातलें तेजो लास्ट पडटो. ताणें कितें दाखयलें, गोंयच्या सायबाची मिलाद दाखयली. आय सायबा गोंयचो सायब मुदला म्हणून तो पिकलेले म्हणजे सुणें म्हाका पार्टी करून मारूंगा, ओके फॉरगेट इट. पूण तेणें लास्ट पडल्यार दाखयलें गोंयच्या सायबाची मिलाद दाखयली आनी लायव्ह एक्सपोजिशन दाखयलें. ते पळोवन आख्खें ऑडियन्स रडलें, सगळ्या ऑडियन्साक रडोवन सोडलें पासवाल बाबान. तेजो पयलो एकूच इन्सिडेंट सांगता, तेजो पयलो गोंयकारांची दुकां लास्ट पडल्यार कितें जाता तें एकूच सांगता. एक चीफ मिनिस्टर आसता, सामको वायट मनीस आसता, तो सायबा सामको वायट. आतां तुमी सांगा म्हाका, ह्या वायट चीफ मिनिस्टर तर आमच्या सारकेल्या कोणेंय जर शूट केलो जाल्यार जज आमकां सोडटलो ना, आमकां फाशी मारतलो न्ही 100%. आनी त्या चीफ मिनिस्टर तर एक मेंटली चेडवा ताजे सिक्युरिटीचे पिस्तॉल घेवन तो शूट केलो, जज ताका फाशी मारतलो ना, कित्याक ते मेंटली रिटायर्ड म्हणटलो ते नको ताणें कितें केलां तें, देखून ताका सोडटलो. हें जावन आसा आमच्या पासवाल बाबाची ब्रिलियंट बरोवप आनी सस्पेन्स. देखून हांव पासवाल बाबाक चड देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें पासवाल बाबाक आनीक देव बरें करूं म्हणटा आनी वाखाणटा, कित्याक तो आमच्या नव्या एक्टरांक तयार करून माचयेर हाडटा म्हणून. कॉलेज स्टुडंट जावं चेडे तशी चेडवां तांकां ट्रेनिंग करून आमची कोंकणी माचयेचेर हाडटा आनी अशें ताणें माचयेर कितल्या जाणांक हाडून आयज ते व्हडले तियात्री जावन बसल्या. देखून हांव ताका चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक म्हाका हांगा स्टेजीर आपयलो देखून आनी एकदां ताका देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें आनी एक तुमकां एक सरप्रायज सांगता. तुम्ही सगळे वळखत आसलेले किंग ऑफ ताका टायटल मेळ्ळो मेलोडी किंग आनीक
तुम्ही ताजी ती कांतारां आयकले आसतली, सोशल मिडियाचेर आयकले आसतली, टीव्हीचेर आयकले आसतली, मोबायलाचेर आयकले. तो आयला हे व्हडले आमकां बाब एडविन डिकॉस्टा. तुमचो टायम घेवपाक नाका म्हाका ते तुमी तुमकां वेळ दिता. व्हडली कुशालकाय हे म्हापसा पयलीं हांव ल्हान आसतना कित्याक नासतालो बॉम्बेकारांचेर, आनी आयज जायत्या वर्सांनी हांव 30 वर्सां दुबय आसलो, आतां गोंयांत आयलो. आयज म्हाका व्हडली कुशालकाय भोगता. तुमी म्हाका पळयता युट्यूबार, पूण ऑडियन्सान फेस करून सांगता म्हणटा खरेंच कुशालकाय भोगता. देखून तुमचो मोग म्हजे काळजांत दवरता. आनी पयले सुवातेक देव बरें करूं म्हणटा बाब मातुशाक. असले कोंकणी मोगी जाय आमकां तुमकां सगळ्यांक. असले कोंकणी मोग्यांक लागून डायरेक्टराक तितलो पुश मेळटा आनी आमकां उरपाक वाडटा. देखून हांव सगळ्यांच्या नांवान आतुश बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी व्हडलो लोगो म्हजो फेवरेट सारको, कित्याक तो एक्टिविस्ट, हांव सिंगल एक्टिविस्ट. तो इतलो बरो कॉमेडी करता आनी ताचे सगळे व्हिडिओ येतात, ताचे भितर हांवें कांतारां काडल्या जायतीं. सो आनीक फावटी डायरेक्टराक मास्टर बाबाक देव बरें करूं म्हणटा, म्हजे इश्टाक जुजेक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगा सगळे आयले जाल्ल्यान स्पेशल थँक्स टू आतुश ब्रागांझा. देवान तुजे बेसान दवरूंक मागता. एकच मिनिटान हांव तुमकां डिस्क्रायब करता. आतां हो आमचो बाब एडविन डिकॉस्टा, तेच्या वालो मनीस ना इन द वर्ल्ड. आतां हांवें कित्याक सांगला इन द वर्ल्ड, तेंय सांगता. कसलेय तर एक कांतार काडटलो जावं हिंदी, ते 1 आनी 2 दिसांनी जायना. तेका दीस आनी म्हयने वयता ते कांतार घडून तेका म्युजीक दिवन ते सोशल मिडियाचेर हाडपाक. पूण आमचो बाब एडविन डिकॉस्टा कसलोय तरी इन्सिडेंट जालो 4 ते 5 वरां भितर ते कांतार घडून तेका म्युजीक दिवन तो सोशल मिडियाचेर हाडटा. देखून बाळग तेका. आनी फॉरेन ताजें नांव वर्ल्ड गिनीज बुकान येवपाक जाय आसलें. देखून हांव बाब एडविन डिकॉस्टा, आमचो डायरेक्टर बाब पास्कोर आनी बाब जुलिया मास्कारेन्हास, तशेंच माचयेर आसलेलो बाब वॉल्टर आनी आमचो सर, हांव तेजें नांव नको पूण सगळ्यांक आनी तुमकां ऑडियन्साक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. Sorry, jako तुमचाराम दिसोन म्हाका सांगपाक आनी म्हटल्यार एका व्हिडिओ हांगासर तो कोणूच सिनियर सिटीजन आसत अबाव 80, पूण चडशे 80 year old दिसती पडना. अबाव 70 जर कोण आहा, तुमच्या तियात्राचे तिकेटीचे पयशे पोत्ते हांव दितलो याच्या फुडल्या तियात्राक येवपाक. देव बरें करूं. आतां हांव उपकार मागतलो आमच्या मोगाच्या डायरेक्टराक बीन, माचयेर आसलेल्या आमचे चीफ गेस्टांक वो तुमच्या वळखीक घेवन वयतलो. खूब मागीर करता. किंग ऑफ सस्पेन्स म्हणून, आनी खरेंच तो किंग ऑफ सस्पेन्सूच. असलो सरप्रायज ताणें म्हाकाय दिलोलो. हांवें मारिया द फिडराचे कांतार केलेले आनी म्हाका गमय नासतना तिका ताणें स्टेजीर हाडली. म्हाका खबर पासून ना मारगांवान ती अशी बसून आसलेली. कांतार काबार जाली म्हणटच ती आयली. असलो सरप्रायज म्हाका आमच्या डायरेक्टरान दिलो न्ही. तो व्हडलो सरप्रायज म्हाका. हांवें ती पर्सनली केन्ना पळोवंक ना. न्यूज आयकून हांवें ते कांतार काडलेले. ते उपरांत आमी फ्रेंड जाली. आयजूय असलो तो सरप्रायज दवरता. आनी हें आयकून म्हाका खूब खुशालकाय भोगली. सरप्रायज म्हणजे आमी आपोवंक सोदता आमच्या मदीं आसा फामाद आमचे सिनियर आर्टिस्ट जेसी डायस. जेसी डायस हांगासर आसल्यार प्लीज स्टेजीर येवचें. मोठ्यान ताळयो तुमी जरूर नो जेसी डायस. ताजे वयर एडविन बाब 2 उतरां सांग. जेसी बाय म्हणजे ताका एक टायटल आसा, पालकाची माय. हे नांवान ताका सगळे वळखतात. आमकां ताणें जायतो हेल्प केला. हांव भुरगो आसतना पर्यंत जेसी बायन म्हाका जायतो हेल्प केला. म्हणजे कॅसेटीन येयली जायतो आदार आसा म्हाका. चड उपकारी हांव ताचो. पालकाची माय वयर सोदता ह्या पालकाक. सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो दिवच्यो.
बाय जयसिंग मायचे रोल केल्यार ती रोडपाची उतरली जाल्यार पासून सिंपल उलयल्यार आमकां रोडोवंक येता. मोस्टली रोडोवपाची क्षमता आसा. पालकाची माय ताका फुलाचो बुके करता. एलबीडी कोस्ता फास्टेस्ट कंपोजर आनी हालींच ताका किंग ऑफ लिरिक्स म्हणून टायटल मेळ्ळो. ताका फुलाचो बुके करता आनी तेच भशेन ताका एक शॉल आमची बॅग कशी आनी म्हाका व्हडलें माल कित्याक ताणें आमकां शिकयलां जायतें पालकां ताका उलोवंक एक्टींग करूंक. आयज म्हाका व्हडलें माल ताका म्हज्या हातींतल्यान फेलिसिटेट करपाक. आयज थोड्या उतरांनी सांगता पास्कोल बाबान जेन्ना म्हाका म्हटलें बाय जयसिंग आमी अशें भेटून आनी तुका एक मोगाची भेट बाबूस तेन्नाच्या हातांतल्यान स्विकार करची. थोडे उतरां सांगता कारण आमचे जयसी बाय एका टायमार इतले फामाद पूण जेन्ना पिराय मातशें पोगले पावली जाल्यार मातशें जाली जाल्यार डायरेक्टर मागीर एक्टराचो सुमार करतात. आतां आमचे न्यू जनरेशन इतले बरे कलाकार अजून पासून ते एक्टींग करूंक शकतात पूण जाली जाली ते काय कितें केलें अशें जावं म्हणनाका आसलें. जेन्ना पास्कोलान आतां म्हाका सांगलें तेन्ना म्हाका हांव इमोशनल जालो. हो उगडास तुवें आमच्या जयसी बायचो केला तरी तुका चडांत चड देव करून उपकार मागता. जयसी बाय देव रावलो प्लीज. म्हज्या माचयेर आसलेले सगळे भावांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां ऑडियन्सान सगळ्यांक नवें वर्स आमकां समेस्तान देवान दिवचें म्हूण मागता. आयज खरेंच म्हाका कांय खबर ना की कांयच वो खरेंच तेका सस्पेन्स डायरेक्टर म्हणून हो टायटल पळयतला तो आयज म्हजे उद्देशी म्हाका कळ्ळो तो खरेंच सस्पेन्स डायरेक्टर. बाबा पास्कोल तुका चड आनी चड देव बरें करूं. जायते तेणें नवे कलाकारांक हांगा माचयेर हाडल्यात हांव जाणा. आयज ताचो हांवें पयलो तियात्र पयलो आनी पळयता. जायतीं कलाकारांक ताणें हाडून बऱ्या पावंड्यार पावयली. आयज तीं दुसऱ्या दुसऱ्या डायरेक्टरां बरोबर नाचता पूण त्या कलाकारांनी ह्या डायरेक्टराक जेन्ना तेणें ताका पयली मुलाखत दिली त्या डायरेक्टराक ताणें केन्नाच विसरोन पावना. आकांताच्या वेळार जाल्यार ताणें म्हाजो एक अनुभव ताणें तांकां बरे भाशेन ताका आदार दिवचो म्हूण हांव ह्या सगळ्या कलाकारांक लागीं मागता. जशें आमी आमचें जिवीत जायतें आदी आमी केलां. आमी एकामेकाक जायते आदार केला. कोण आकांताक एका तेका आमी पावल्या. आतां जे अमुको पिंगे ताणें एक स्टेजीचो मोग कोंकणी भाशेचो मोग आमची कोंकणी भास सांबाळून तांकां बॉल घोटाय दिवची आनी ताणें हें पालक बरे भाशेन फुडें व्हरोन हांव तांचे लागीं मागतां. जशें आमी आमच्या आदल्यांनी तांच्याच पावंड्याचेर आमी चलोन आयज पासून ही स्टेज कोंकणी भास आमी सांबाळल्या आनी तशीच हांव मागतां सगळ्या कलाकारां लागीं तांणी बरे भाशेन हें सांबाळचें. आनी तुमी ऑडियन्सांनी आमकां जायतो मोग दिला. तुमच्या मोगाक लागून आयज पासून हांव स्टेजीर उबी आसता. हो तुमचो मोग म्हज्यान केन्नाच विसरूंक जायना. हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक वगडायता. आनी पयली सुवातेर खरेंच हांव आमच्या बाब पास्कोलाक काळजांतल्यान हो सस्पेन्स डायरेक्टर म्हणून हांव मानता. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं. जयसी बाय चोतरे हांव सांगपाक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजो इश्ट जालो तो म्हाजे फेसबुकाचेर व्हिडिओ व्हडले लोक खुशीन आवाजान लोक भितात तेका व्हिडिओ करता तेका. हांवूय पयलो भितालो बाबा आनी कितें करता काय म्हणून. बट असलो सोशल एक्टिविस्ट जो हेचेर रावन म्हणजे सोशल मिडियाचेर रावन पुश करता
इवन सीएन पासून त्याचे व्हिडिओ पळयता आसतलो आपणाचें नांव घेता काय म्हणून. सो वॉल्टर बाब तुका पोरबी आमचो बार्देसकार तूं पोरबी वॉल्टर बाब. तशेंच मोठो दुसरो इश्ट ग्रांट डेविस हाणें पिक्चर काडला मरण कोणान चुकना. आनी म्हजे सगळे चडशे आर्टिस्ट आसात पिक्चर ह्या वर्सा रिलीज जालेले. बीइंग एन अमेरिकन आनी कोंकणी पिक्चर काडला आनी चडशे तुमचे आयडनचे जे आमचे एक्टर आसात ताच्या पिक्चरान. तशेंच म्हणून तिसरो म्हणल्यार इश्ट अंकुश ब्रगांजा पणजेचो बिझनसमॅन बट सोशल वर्कर आनी सदांच हेल्प करता. तियात्र जेन्ना म्हाजे कडल्यान तो हेल्प करता अंकुश तुका देव बरें करूं. सांगचें म्हणल्यार जेसीबाई जे व्हडले ग्रुपांनी सगळे नाचतात ते दिसते शहरांचो लोकून हांवें लढलेले हांवें पात्र हाडले म्हणून ते व्हडले तियात्रीस्ट डायरेक्टर जाले. आज तेंकां लोक जाता आनी तुमी लोक आमकां येयना. तशें पळयनाका. हांव म्हजो वाव करता नव्या भुरग्यांक हाडपाक आनी हो पाल आमी मेल्या उपरांत सांबाळपाक. दुसरे फावटी कोणूय नवो डायरेक्टर तुमचे उर्बेन तियात्र टिकेट काडत तरी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून. आमी आमचो टायम मस्त घेतलो. आमी आमचो तियात्र सुरू करता आनी एंड पासून पळयात जशें आमचे लोकांक सांगलां देर इज अ बीग सस्पेन्स. चड आनी चड देव बरें करूं. Is it ready?